म्हणटा जे गोंयकाराक आनी जनतेक जाय ते तुमी दितात, तुमी फक्त ते आमचे प्रश्न आयकतात, काणयो आयकतात, आमच्यो कामां करतात ते तुमी. तुमकां जनतेन 5 वर्सां ते खुर्चेर बसयल्ले आसा. कित्याक तर गोंयचो विकास करचो, गोंयचे जनतेचें रक्षण करचें. पूण तुमी जनतेचे गोंयचे जनतेचे पक्षक जाल्ले आसात, राक्षस जाल्ले आहात मरे. तुमी मनशाक जनतेक कशी घेवंक जाय ती चिंततात मरे. हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळजी आमच्या गोंया खातीर. काल आमचो एक एक्टिविस्ट भाव वेर्ला काणका म्हापशेचो बाब अनिल केरकर आमकां सोडून गेलो. तो देवागेर गेलो. आयज तेचेर अंतिम संस्कार जाले. आनी अनिल केरकरा बद्दल सांगूंक वचत जाल्यार खूब आसा. हे माणकुलें गोंय वाचोवपाक खूब तो आमचे कडेन एक्टिविजमाक उबो रावलो, आंदोलनां केलीं, थंयसर तो उबो रावलो, झगडलो. सरकाराची खंय चुकता ती चूक दाखोवपाचो तेणी प्रयत्न केलो. सो आमी अनिल केरकराक केन्ना विसरचे ना. सो तेचेर एक बारीकशी कविता बरयल्या. अनिलाचो उगडास आमकां सदांच येतलो, कित्याक सांग एक धडाडीचो आमचो एक्टिविस्ट आमकां सोडून गेलो. कवितेचें नांव जावन आसा एक्टिविस्ट अनिल देवागेर गेलो. एक्टिविस्ट अनिल देवागेर गेलो. बरे लोक देवाक जाय पडटात. देवाक खबर आसता हेच बदल हाडपाक शकता, म्हणून देव तांकां आपणा कडेन व्हरता, तांकां परत बऱ्या जल्माक घालता. देव बऱ्या लोकांक बरेच जल्माक घालता. काल आमचो एक्टिविस्ट भाव अनिल आमकां सोडून गेलो. बरो नासलो, हॉस्पिटलान आसलो. गोंयचो ताका खूब मोग आसलो. गोंय राखपाक एक्टिविजम करतालो. म्हाजें माणकुलें गोंय फुडले पिळगेक सांबाळपाक जाय म्हणटालो. ताका फुडले पिळगेचो खूब हुस्को आसलो. आयज जे गोंयान चलता चुकीचें तेचेर तो आवाज उठयतालो. अनिल आमचो शेतकरी आसलो. शेत करून गोरवां राखून दूध विकून पोट भरतालो. गरीब आसलो पूण कोणा कडेन हात पसरी नासलो. गरीब आसलो पूण कोणा कडेन हात पसरी नासलो. निस्वार्थीपणान समाज कार्य करतालो. आपणा कडेन जाता तशें समाज कार्य करतालो. संजय बर्डे वांगडा आंदोलनाक येतालो. निर्भयपणान उबो रावतालो. कोणाक भियानासलो, कित्याक तर तो सत्याचो आसलो. ह्या मातयेचो ताका खूब मोग आसलो. अनिल केरकराक ह्या मातयेचो खूब मोग आसलो. अनिल आमकां सोडून गेलो. अनिल आमकां सोडून गेलो. खूब कमी लोक आसतात जे आपले घर सोडून समाजा खातीर वावरतात. खूब कमी लोक आसतात जे आपले घर सोडून समाजा खातीर वावरतात. निस्वार्थपणान हे माणकुलें गोंय वाचोवपाक झगडटात. निस्वार्थपणान हे माणकुलें गोंय वाचोवपाक झगडटात. आपलो जीव धोक्यान घालून जगतात. ह्या गोंया खातीर मरपाक तयार असतात. आपलो जीव घालून जगतात. ह्या गोंया खातीर मरपाक तयार असतात. मागता देवा कडेन ताका बऱ्यांतलो बरो जल्म परत दी. ह्या पृथ्वीचेर असले लोक परत आमकां दी. तेचे असले लोक आमकां जाय म्हणून मागता देवा कडेन ताका परत जल्म दी. ह्या असल्या लोकां खातीर तुजी पृथ्वी वाचोन आसा. घाणारडे राजकारणी हो जग काबार करपाक उठलेले आसा. घाणारडे राजकारणी हो जग काबार करपाक उठलेले आसा. हे असले लोक आसा म्हणून ही पृथ्वी वाचोन आसा. देवा अनिल केरकराक परत जल्माक गोंयान घाल. देवा फादर बिस्माकाक परत जल्माक गोंयान घाल. देवा जुलियो सेड्रिक आगियाराक परत गोंयान जल्माक घाल. देवा दामोदर दिवकराक परत जल्माक गोंयान घाल. मागता देवा कडेन असल्या लोकांक परत जल्माक घाल. कित्याक सांग, हे लोक जर ना जाल्यार हे राजकारणी गोंय विकून खातले. आनी हांव सगळ्या एक्टिविस्टां कडेन मागता आमी सगळे मेळोन अनिल केरकराच्या फॅमिलीक मदत करया. देव बरें करूं.